कितें सुनंदा महेश प्रभू. सुनंदा महेश प्रभू. एक वर्म सुनंदा महेश प्रभू. आनी म्हाका सांग तुमी हे अशी भाजी धंदो बी तुमी रस्त्या कडच्यान विकता कशें कितें प्रमाणांत हांगा फायदो जाता कितें जाता आनी तुमी कशी तुमी रोयता न्हू ह्यो सगळ्यो. घरा कडेन रोयता आमी थोडे रोयता थोडे भायलेय हाडटा आनी अशें घरा कडेन बेकार बसतले म्हणून आमी हांगा धंदो हें करता न्ही. हेजी पासून जी तुमकां रोजी रोटी मेळटा मेळटा ते खूब न्हू. आनी लोक जाता अशे येता सच्चे व्हरपाक माल उरना. ना केन्ना उरता केन्ना सोंपता न्हू. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट बी तुमकां केन्ना कितें रोवपाचें हें बी कितें सहकार्य भायले चडशे तुमी भायले घरा कडेन थोडे फार तुमी थोडे आसा रोवपाक. जनावरांय त्रास करता आमकां जनावरां. माकड बिकड पपायो बी आसा आमच्यो म्हटल्यार ते माकड कांयच दवरिना. माकड पपाय बी लोकल अशें आहा. कांय दवरिना आमाडे आसा म्हटल्यार ते कांय दवरिना सगळी नाशाडी करून दवरल्या. म्हणून तुमी हांगा डेली आसता. डेली आमी आसता हांगा. सकाळ सांजे. हय. आनी कितें गोवोरमेंटा कडल्यान बी तुमकां अशें कितें स्किमी बी मेळ्ळ्या कसल्यो तुमकां. गाडो मेळपाची अपेक्षा आहा. एक गाडो मेळ्यार आमकां कितें सामान अशें दवरूंक मेळटा न्हू. गोवोरमेंटा कडल्यान एक गाडी मेळ्ळा तुमकां. गाडो सुद्दां जर गोवोरमेंटान आमकां दिलो ह्या संदर्भात तुमी कोणा सांगला बी ना कोणाक अशें सांगोना आमी. जर लोकल MLA आसा तांकां बी वचोन तुमी गजाल घातल्या. गाडो बी आसले म्हाका कशें आसा काडटना हाडली कितें फ्रुट्स हाडले जाल्यार ते भितर पॅक करून दवरून आमकां वचूंक मेळटा न्हू. आतां आमी घरा कडच्यान सगळें हाडटा परत व्हरता म्हळ्यार मातशें त्रास जाता न्हू. गाडी बी हाडले सगळे तितून गाड्यान वचूंक मेळटा. पॅक करून दवरले चावी गेली न्हू परत येयले उगडले जाय ते आतां पळय लिंबू सोडा करूंक मेळटा पूण ते सगळें जाय न्हू मातशें अशें. तुमकां उमेद आसा लिंबू सोडा बी करून दिवपाची सगळें. सर्व विकपाची तेच आमी उमेद खूब आसा म्हणटा आमचे कडेन हे भांडवलूय चड ना कांय ना तितूंतल्या तितून आमी टामटीम करता हें. हय आनी अशें म्हळ्यार कितें मेळटा तितूंतले घालून थोडे फार करून फायदो करून घेता. ते बी तितूंतल्यान फारीक करता आमी. ओके हितूंतल्यान फारीक करता हितूंतल्यान रीण बीन. ग्रुपाचे काडलेले आसता बायलाचे. हो धंदो करपाक तुमकां आर्थीक वेव्हार ग्रुपांतल्यान मेळ्ळेलो आसा. ग्रुपाचे काडटा ती पयशे. आनी तुमी कितें सांगू सरकारा कडेन मागोवंक सोदता. आनी आमचें म्हणजे कशें ह्या धंद्याक आमकां मातसो मोठो धंदो करपाक कितें दिवचें कितें अशें हें दिवचें आमकां गाडो बीन. गाडो दिवचो आनी कितें पयशा वाटेनूय बी फायनान्शियल आमकां पंचायतीच्या वडच्यान तुमकां बी सहकार्य जाला. पंचा वाटेच्यान आमकां सरपंचान खूब हें केलां मदत करता. तुमी बसा मदत पयशा हे अशी अशी गिरायक घालता. गिरायक घालता आनी बसा हांगा चलया तुमी अशें म्हणून तेंचें सहकार्य आसा आमकां तेंचें. ओके हय तुजें नांव कितें. महेश प्रभू. तूं कोण तिजो. नवरो गो. आनी तुजें नांव कितें म्हणलें आतां. सुनंदा महेश प्रभू. ओके सुनंदा महेश प्रभू. ओके आतां हो केन्नाच्यान तुमी करता. 3 वर्सांच्यान जाली. तेन्ना कोरोना काळ बी आसले तेन्नाच्यान तुमी. तेन्ना सुद्दां आसा आमी. आनी लोकांक आमी मदतूय करता अशें कोण बाबडे कांय ना घे व्हर दिता सुद्दां आमी आमचे पयशा वाटेनूच पळयना लोकांक सुद्दां चल. ओके आनी शक्यतो आमी लोकांची एक सेवाच करता ही. जाता लोकांची गरजी पूर्ण जाता म्हणल्यार एक सेवा जाली. पयलीं आमी कामाक आसली बागायतदारान. दोगांय आसली. दोगांय आसली गो बागायतदारान. गो बागायतदारान ती सुद्दां एक आमी जनसेवाच केल्या आनी तेच्या फुडली सेवा ही आमी लोकांची चालू दवरल्या. बागायतदाराच्यान मागीर कितें जाली सोडले काय रिटायर जाली. रिटायर म्हटल्यार कशें म्हाका तेवटें वाळपय धाडलो थंय गाडयांची सोय नासली. वचपा येवपा. हांवें तशें खूब कश्ट केला मागीर हांवें एक सोडलेंचें म्हजो पांयूय बी मातसो हें जातालो पोत्याचें काम. आनी तिणी कितें सोडलें. तिणें मागीर तें घरा कडेन आई बी आमची बरी ना तिणें हें केलें. वर्म सोमतीत व्हर पयशे मागीर ती परत विचारपाक गेले आकाश दियो थंय त्या 100 रुपया तिचे कडेन 300 रुपया 300 खान 50 रुपयाचो दिता. बरें पयशे घेता ते हें दवर म्हाका एक. लोकल आमदारा कडेन बी तुमची कितें मागणी आसा. हय मागणी म्हणजे आमगेले अशें एक आमदार भाऊन आमकां एक गाड्याची वेवस्था करची. आमी रस्त्याकूच उदक निर्माण चलयता न्हू एक गाडो दारबांदोडे आसा ज्या जाग्यार आत्मनिर्भर जालेली एक
जोडपी आसा ती महेश आनी सुनंदा दोगांय हांगा स्वता घरा कडेन भाजी तयार करता जावं पपायो बिपायो सगळे घरा कडेन करता आनी हांगा रस्त्या कुशीन लोकांची हांगा सेवा करता म्हणल्यार लोकांक जाय तांकां गिरायकाक हांगा ती भाजी बी मेळटा आनी जाय तशी हांगा भाजी तेजे कडेन ताजी फ्रेश उपलब्ध आसता काही प्रमाणात हांगा जी भाजी तेणी रोवना ती काही लोकां कडल्यान जावं बाजारा कडल्यान ती घेता आनी ती रस्त्या कुशीन हांगा बसून ती जी विक्री करता हेजे पासून जी मिळकत मेळटा तेजे पासून आमी दोगांय आमचो संवसाराचो गाडो चलयता आनी जे कोणाक जाय जाल्यार तांकां मदतूय करता की कोणा कडेन जर पयशे ना तांकां भाजी जाय जाल्यार तांकां ती दिता आनी जाय जाल्यार मागीर तुमच्यान जाता तेन्ना पयशे हाडून दिवं अशेंय ती सांगता पूण अशी आत्मनिर्भर जाल्ली ही दोगांय जोडपी जावन आसा ती पयलीं बागायदारान काम करताली एका महेशाक हांगच्यान वाळपय मारले तेन्ना ताका वचपाक येवपाक त्रास जावपाक लागले तेणी सोडली आनी घरा कडेन आपली ही मिळकत करपा खातीर आर्थीक वेव्हार खंयच्यान तरी हाडपाकूच जाय म्हणून तेणी आपली पोरसान भाजी रोयली आनी पपाय रोयली तेजे पासून हांगा ताका हांगा रस्त्या कुशीन बाबा गेली 3 वर्सां तो हांगा सतत बसता आनी ही दोगांय जोडपी हांगा वेव्हार करता आतां पपाय रोवप म्हणल्यार रानटी जी माकड आसा वानर आसा हे कांयच धरिना लोकांची जी तेंचे पासून तांकां खूब त्रास जाता आनी रानटी जनावर इतलो वाडल्या म्हणजे माकड यांचे उपद्रव इतलो वाडला ते लोकांची पपाय बी फस्त करून उडयता काय दाणारे बिणारे काय धरिना तेंची फुड्यान राखोन 1 मिनीट जर कुशीन सरलो जाल्यार ती पपाय समज एक झाडाक 50 पपाय आसा जावं 10 पपाय आसा त्यो नाच जाता एक काबार करून उडयता आनी तांकां मोठे प्रमाणात लॉस जाता गांवठी पपाय जर सोदतली जाल्यार डायरेक्ट हांगा महेश आनी हांगा येयला प्रभू हांगा दारां बांदून उडयला जाल्यार गांवठी पपाय तुका बरी पपाय मेळटा आनी बरी फ्रेश भाजी मेळटा तेन्ना सरकारा कडेन तेंची एक मागणी आसा की जाता जाल्यार खंयच्या संबंदीत जावं आमदारा तेणी एक मागणी केली आमदारा कडेन त्या आमदाराक हे संदर्भात निवेदन दितले आनी एक मागणी आसा की ताका एक खंयचो गाडो दिवचो तांकां त्या गाड्यार ती असलोय वेवसाय करून भाजी दवरून हांगा लिंबू सोडा करून जावं लोकांच्यो जावं आडसरां दिवन येते जाणारे जे पर्यटक आसा तेंच्यो गरजेनुसार ते हांगा तेंची उदकाची सोय आडसरां रुपान करूं शकता अशी तेंची मागणी आसा तांकां बेगीन बेगीन गाड्याची खंत आसा ती दिवचो हो जो धंदो सुरू करपाक तेणी हांगा हातभर सेल्फ ग्रुपा कडल्यान तेणी पयशे काडले आनी हितूंतल्यानूच ते सेल्फ ग्रुपाचे पयशेय भरता अशें तेंच्यान सांगलें आसा.